राजबाब आयज हो सांगोडोत्सव जालो कुंभरजुवा तुमचें मत कितें? आयच्या 5व्या दिसाचो सांगोडोत्सव जो आमचो गोळवाड्यान सुरचे भाट हे मनयता एक मोठ्या उत्सवान तेका आमचे गांवचे भुरगे जे आमचो महादेव देवस्थान आसा बाकीचे कुमारजुवेचे सगळे लोक भाग घेता जेणे करून आपले एक प्रत्येक व्हड्यांनी ते आपले एक प्रेजेंटेशन दिता जेन्ना आमी गणपती बाप्पाक पावपाक वयता तेन्ना ते आपली कला सादर करता प्रत्येक युवती म्हण किंवा बाकीचे जाणटे म्हण प्रत्येक जाण तितून भाग घेता आनी एक मोठे संख्येन एक इतलो आनंदान ही परंपरा चालू आसा जवळ जवळ मोर दॅन 100 इयर्स ही परंपरा चालू आसा कशा पद्दतीन तुम्ही पळयला हजारांनी लोक हांगा येवन वयता आनी एक असो ते सादर करता की सारकें मन तन सगळें भरून वयता एक खरोखरच तांकां सगळ्यांक हांव अभिनंदन करता कारण आमची कुमारजुवा म्हणल्यार तुमी जाणा एक कुमारजुवा म्हणजे आमची एक कलाकाराची खाण आसा आनी खरोच तांकां सॅल्यूट मारपाचो कशा पद्दतीन ते आपली कला सादर करून आमकां दाखयता एक उत्साहीत करता म्हणून तांकां लागून आमी सुद्दां आमचे गोळवाड्यार म्हणटा एक गणपती बाप्पाचे आमी पयरूच हे केल्ले आसा उद्घाटन हे केल्लें आसा कारण ते देखावा गणपती बाप्पाचो एक सुंदर साईश म्हण अतुल म्हण किंवा निखिल म्हण साईश सोडून हे फूल टिमीन त्यांचे देखावा केला एवरी इयर ते करता आता एक मोठ्या दबाच्यान गेल्लेय फावटी तांकां थर्ड प्रायज मेळ्ळो आसा ह्याय फावटी तेंच्यानी बरें केल्लें आसा आनी ह्या सांगडाक जेणे करून आपले सगळे सहपरिवार जे खंय भायर सुद्दां जरी आसले जाल्यार सगळे हे गणपती बाप्पाक लागून तिसल म्हणजे तिसलान एकदां हे सांगोड येता यांचो हरशें ना जाल्यार ते पायता पण तिसलान एकदां हो सांगोड येता 5व्या दिसाचो आनी 2 दिसांनी 7व्या दिसाचो आमचो तो सांगोड जावप आमच्या देवीचो गणपतीचो सो इतले मोठे संख्येन हजारांनी लोक येतात तांकां सगळ्यांक गणपती बाप्पान तेंचेर आशिर्वाद दवरचो आनी देव महादेवान तेंचेर आमचो आशिर्वाद दवरचो इतली सुंदर कला ते आपूण दाखयता आनी एक मोठ्या उत्साहान ताका लागून आमी सदांच तांकां प्रोत्साहन दिता ताका आमी कितेंच कमी पडपाक दिना जेणी करून जे आमचे पळय कितें कुमारजुवा मतदारसंघान जावं कुमारजुवान आमच्या जे कलाकाराची खाण आसा ती खंय तरी मातशी कमी जाल्ली ताका लागून आमचे तुमी पळयलां आसतलें लास्ट 15 वर्सां पयलीं 15 म्हणजे तेच्यानी पयलीं सुद्दां एक हांगा एक चलपाक जागो आसनासलो चलपाक पांय घालपाक जागो आसनासलो गाडी जर हांगा मोटरसायकल येयली 6-7 वरां लागतालीं ताका भायर वचपाक म्हणजे लाखांनी लोक आमच्या कुमारजुवाचो आमचो पांय लागून वयतालो कारण हे कलाकाराची खाण हेंची जी कला आसा ते लोक पळोवपाक मुद्दम येताले त्या पद्दतीन आतां आमी परत एकदां सुरू केल्लें आसा लास्ट 2 वर्सां पयलींच्यान आमी सुरू केला आनी एक मोठ्या संख्येन आमचो गोळवाड्याचो राजा म्हणून गणपती तेंच्यांनी केलो आसा देखावा त्याच बरोबर राम भवन वाड्यारूय आमचो गणपती देखावा आमचो तयार आसा सो सगळ्यांक हांव तेंचें अभिनंदन करता आनी येणारे सुद्दां आतां आमी प्रायजां सुद्दां दवरले आसा पंचायत मार्फत दवरल्या आनी पर्सनल तांकां प्रायजां दिल्लीं आसा हेच्या पेक्षा फुडले पावटी जे आमी राम भवन वाड्यार प्रायज आमचे देवीचे हे दिता त्याच बरोबर ह्याय पावटी आमी व्हड्यांक फुडले पावटी आमी हीच प्रायजां थंय दिता पळय ती हांगा दितली कारण भुरग्यांक आमी उत्साहीत करून तांकां कशें तरी भायर काडपाची खूब गरज आसा आनी ते बारीकशें कितें तांकां दिवन कांय अर्थ जायना कारण तांचो तो बाकीचो कॉस्ट्यूम आनी कितें पेंट हाडटा तितून ते परवडना म्हण ह्या पावटी सुद्दां प्रत्येक बांधणी सुद्दां आमी प्रत्येक व्हड्याक आमी 10,000 रुपया दिल्ले आसा फर्स्ट प्रायज अमके सेकंड प्रायज थर्ड प्रायज अशें दिल्या तशेंच आमच्या राम भवन वाड्यार आतां आमी परवा जो सांगोड आसा ते फर्स्ट प्रायज 1 लाख आसतलो सेकंड प्रायज 60,000 थर्ड प्रायज 40,000 बाकीची 3 कॉन्सोलेशन प्रायजां 20,000 आनी प्रत्येक व्हड्याक जे भाग घेतात तांकां आमी 10,000 रुपया दिता त्याच बरोबर आमी परवा आमच्या देवीचो लास्ट टायम तुमी एक बारीकसो इन्सिडंट घडलेलो जे व्हड्याचो त्या व्हड्यान देवीचो गणपती पावोवन येताना म्हणजे उत्साहीता आसता आपल्याक म्हणजे बेगीन पावूंक जाय मातशे व्हडे आमचे बँड जाले म्हणून पडताले आनी थोडेशे लोक भितर उदकान अशे पडले पण कांयच प्रॉब्लेम जालो ना देवीन आमच्या वाचयल्लो असो सगळ्यांक कसलेच कोणाक आमच्या कुमारजुवेच्या कोणाकच त्रास जालना म्हण आमी देवीक लास्ट टायम आमी म्हटलेले तुमी आसलेले की आमी देवीक एक मुकुट करतले भांगराचो आनी एक हार दितलो तो आमचो रेडी आसा 7व्या दिसाक सकाळी 11 आमी देवीच्या देवळान वयता देवी शांतादुर्गा कुमारजुवे कडेन आमी अध्यक्ष आमचो बाबा डॉक्टर शिवाजी शेट आसा आनी बाकीचे सगळे आमचे जे कार्यकर्ते आसा आमी सगळे जाण वचून आमी देवीक तो हार आनी मुकुट आमी अर्पण करतले आनी मागीर सांजचो आमचे सांगडाक आमी मोठे दबाज्यान आमी तयारी करून येतले आनी सगळ्याच्या सांगडाच्या निमतान हांव सगळ्यांक उर्वरीत परबी दिता तुमी म्हाज्या मिडिया भावूय हांगा येयल्ले आसा पत्रकार भाव येयल्ले आसा मोठे संख्येन हांगा हजारांनी लोक येयले तेंचें अभिनंदन करता फलदा साहेब आतां ही परंपरा फुडें उरची आनी फुडें ती वाडची म्हणून आर्ट एंड कल्चराचें कितें तरी हें
सहयोग घेऊन मेळपाक जाय आमी टुरिजम मिनिस्टर जो बाब रोहन खंवटे त्याच बरोबर आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर हेंचे कडेन आमी सातत्यान एसेंब्लीन सुद्दां उलयता आनी तांकां कितें तरी एक पॅकेज दिवची आनी 100% मुख्यमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट केला. मुख्यमंत्र्यांनी दिता म्हणून सांगला, टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटेनी दिता म्हणून सांगला. आनी त्याच बरोबर आमी आमचे पुलीस डिपार्टमेंट एक बरें काम करता. आयज तुमी पळयला कसलो इन्सिडंट घडो नाका म्हणून आमी एम्बुलन्स 108 दवरलेले आसा. फायर फोर्साचे आमी बाकीचे सगळे दवरलेले आसा. म्हणजे मरीन पुलीस येयल्ले आसा, बोटी आमी दवरलेले आसा. फायर एंड एमर्जन्सीचे आमचे डायरेक्टर बाकीचे तांकां सगळ्यांक टीम आपयल्ली आसा. कसलेंच कितें अनर्थ घडो नाका हेज्या खातीर आमी सगळी काळजी घेतल्या. आनी जें आतां तुवें म्हटलां जें तांकां फुडें वाडोवपाक जाय ती वाडोवपाक हांवूय तयार आसा. हांवूय जसो आसा पळय तो पर्यंत तांकां सहकार्य करीत रावतलो. त्याच बरोबर आमच्या गोवोरमेंटा कडल्यान कितें तांकां मेळून घेवंक जाय तेंय हांव करतलो. थँक्यू. थँक्यू.